डेली हो असो व्यू पळोवपाक मेळटा. आयज आनी फाल्यांचीच खबर न्हू, दिसाक 4 फावटी तरी एक तर हॉलान नाजाल्यार किचनान. आयज किचनान दिसलें आनी मोबायल म्हाजो ऑन आसल्या कारणान परतून एक फावटी तुमचे बरोबर शेअर करता. म्हणल्यार सकाळचो एक रिमायंडर दवरपाक येता दॅट वी आर ऑल्सो वर्किंग एंड यू ऑल्सो स्टार्ट युअर वर्क. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. सो सकाळचो मॉर्निंग रुटीन म्हाजो स्टार्ट जाल्लो आसा. कोण ना, हांव आनी घोवच आसता. बाबू तर तुमकां खबर आसा समर वेकेशनाक आपल्या मामागेर गेल्लो एंड प्री प्रायर तयारी म्हणटा न्हू ती सगळी केल्ली आसली हांवें. बट मिडलूच न्हू गरमेक लागून फूल सारकें लायक म्हटल्यार अनइजी अशें फील जातालें. म्हणून भायर बाल्कनीन बसून मस्त फ्रेश हवा अशी खाली 15 ते 20 मिनटां म्हटल्यार 15 to 20 मिनिट्स म्हाका एक सकाळचो पॉज जावोच आफ्टर ब्रशींग माय टीथ एंड गेटींग फ्रेशन अप एंड देन कामाक लागलें. बिकॉज 7:30 उपरांत अर्द वरूच आसता. बिकॉज एक एक फावटी न्हू घोवाक 8 किंवा 8:30 केन्ना केन्ना 9 बीन कामाक वयता. बट आय कांट से वॉट इज द टायमींग. जसो तेका फोन येता न्हू तशें तेका भायर सरचें पडटा. वर्कींग लायफ इतली बिजी आसता गायज एंड वर्कींग लायफ आसोंकूच जायी. आय नो मेनी ऑफ दी पेरंट्स म्हटल्यार आतां जी कोण म्हाजे एजीची आसतली, म्हाज्याकून ल्हान किंवा म्हाज्याकून व्हडली, आपल्या भुरग्यांक लागून, आपल्या फॅमिली मॅटराक लागून नाजाल्यार आनी खंयचे कितें रिजनाक लागून न्हू तेंच्यांनी आपलें वर्क स्कीप केलेंच आसतलें. म्हटल्यार आपलो करियर जो आसा तो सोडून दिलो आनी घरान ही सगळीं कामां करपाक बसलात. बट एट दी एंड एट दी पॉयंट हांव हेंच म्हणूंक सोदतां की लायफान जें कितें जाता न्हू तें बऱ्याकूच जाता. इवन आय यूज टू फील डॅट की इतलें शिकोन, इतलें ग्रॅज्युएट जावन, इतली म्हटल्यार डिग्रीज घेवन आतां कितें. बट म्हणटात न्हू मंजिल अपने आप ही हम सब ढूंढ लेते हैं. वी शूड नेवर स्टॉप. खंयचेंय एक कसलेंय काम करपाक म्हटल्यार सादारणशें बारीक काम जावं नाजाल्यार व्हडलें काम जावं कितेंय आसूं आपूण पॉज घेवंक जायना. इवन इन माय लायफ हांव तुमकां सांगूं आय हॅव सॅक्रिफायज माय बेस्ट एंड द बेस्ट जॉब. आय हॅव बीन कामाक आसलें हांव आनी तो जॉब क्वीट करता आसतना म्हाका इतलो म्हटल्यार आजुनूय म्हाका खूब रिपेंट जाता. बिकॉज आयज जर तर हांव त्या जॉबाचेर स्टीफ रावल्लें जाल्यार म्हटल्यार स्टेबल रावल्लें जाल्यार आयज म्हाजो पे आनी आयज म्हाजें जें करियर आसता आसलो तें नॅक्स्ट लेवलीचोच आसता आसलो. बट बिकॉज ऑफ माय चायल्ड बाबूक लागून न्हू म्हाका तो करियर म्हाजो क्वीट करचो पडलो. बट लायफ डजंट स्टँड देर ओन्ली. थंयच रावना आमी केन्नाच. आय हंटेड फॉर न्यू जॉब जेन्ना बीन म्हाका अशें दिसतालें की आय शूड नॉट बी इन ओन्ली हावस. हांव खूब कडेन कामाक बीन गेलें, 6 म्हयने केले, 8 म्हयने केले. बट परतून फॉर द सेम रिजन घरान रावचेंच पडटालें हांव. परतून 1, 2, 3 म्हयने जाले जेन्ना फॅमिली इश्यूज, फॅमिली मॅटर जेन्ना स्टेबल जाताले, बऱ्या भशेन हँडल जाताले तेन्ना म्हाका म्हाज्या घोवाक अशें दिसतालें ना तुवें भायर सरोंक जाय, तुवें खंय तरी कामाक वचोंक जाय. वी कॅन हँडल म्हटल्यार बाबूक आमी हँडल करूंक शकता. बट इट इज नॉट पॉसिबल. जो पर्यंत भुरगो न्हू 1 year टील 5 to 6 years जायना न्हू वी कांट मॅनेज. अ चायल्ड इज लायक न्हू ल्हानांतल्यान व्हडलो जाता म्हणसर ताका इतलें सगळें खूब कितें आसता. लायक आमी झाड वाडयता न्हू लायक ओन्ली ताका बेश्टें जमनीन घातलें, एक बी जमनीन घातली म्हणून जायना. ताका खत, पाणी, सनलायट, तेजी कॅर, तेजे इमोशन्स कॅर सगळें आसूंक जाय. तशेंच भुरग्या बरें आसता. आनी खूब खूब म्हटल्यार खूब जॉब्स क्वीट केल्ले आसा हांवें. बट म्हणटात न्हू की जेन्ना आमी फूल होप सोडटा. आतां तर हांवें डिसायड केलें जेन्ना आमी न्यू घरान शिफ्ट जाल्लीं न्हू तेन्ना हांवें डिसायड केल्लें दॅट आय वील नॉट गो फॉर जॉब. बिकॉज आतां 30 क्रॉस जाल्यार आतां खंय जॉब मेळटलें आनी खंय कितें करियर घेवन बसप अशें दिसतालें म्हाका. बट अचानक एक फोन येता आनी म्हणटा की आमच्या स्कुलान न्हू टिचरीची एक रिक्वायरमेंट आसा. वूड यू लायक टू जॉयन बट पे लेस आसा. आय वॉज लायक की नेवर इन माय लायफ आय हॅड थॉट की म्हाका एक टिचरीचो जॉब मेळटलो. म्हाका म्हटल्यार असो जॉब मेळटलो इन वीच आय कॅन मॅनेज माय होम ऑल्सो, माय मॅरीड लायफ ऑल्सो, माय चायल्ड एंड मॉम्स लायफ ऑल्सो एंड माय करियर लायफ ऑल्सो. गायज पे कमी आसलें म्हणून जायना. इट इज लायक सेल्फ रिस्पेक्ट आसूंक जाय. स्वताची एक रिस्पेक्ट आसली न्हू जाल्यार एक वेगळीच लायक अशी म्हटल्यार सूख मेळटा. घरांतली कितलीय उलोव, कितलेय सपोर्ट करूं नाका करूं बट गॉड गीव चान्स. जरी घरांतल्यांचो सपोर्ट नासलो न्हू गॉड इज ऑलवेज देर. आमी अशेंच आसता की जेन्ना आमी फूल हात वयर करता आनी देवाचेर सोडटा की देवा आतां तूंच कितें तें पळोवन घे, म्हाजें जालें. म्हाज्या कडल्यान जितले प्रयत्न करपाचे आसले ते सगळे हांवें केले. आय हॅव ट्रायड टू मॅनेज माय हावज होल्ड लायफ, माय करियर लायफ. बट समटायम इट वॉज नॉट पॉसिबल. अगेन आय हॅव क्विटेड. अगेन आय प्रेड
हांवें तुज्या फुड्यान परतून हात जोडले की देवा म्हाका काम जाय, म्हाका पयसो जावो, म्हाका म्हटल्यार टायम म्हाजो स्पेंड जायना घरान कितें म्हणून करूं इतलें शिक्षण घेवन म्हाका एक काम दी, देव परतून ऑपॉर्च्युनिटी दितालो, परतून ऑप्शन्स दितालो. आय वूड हॅव गो फॉर इट. एंड जेन्ना हांव भितरल्यान वयतालें तेन्ना समटायम इट वूड हॅव नॉट मॅनेजूच जायनासलें. मागीर घोवाची फूल गडबड जाताली कामा वयल्यान वचोन येवप, घरान करप, देन आय वूड वर्क फॉर 8 hours ड्युटी न्हू, परतून घरान येवन सगळीं कामां करपाक अशें खूब म्हणल्यार खूब रस जातालें. बट आतां जेन्ना हांवें फूल हात वयर काडलेले की म्हाका आतां जॉब करपाचोच ना, तेन्ना देवान स्वताहून ऑपॉर्च्युनिटी दिली. सो गायज लायफ डजंट स्टॉप एनीवेअर. म्हाका इतलेंच म्हणपाचें आसा, एक एक फावटी न्हू सगळें आमी देवाचेर सोडून दिवपाचें. सो मातशें कितें तरी टॉपीक येयलें आयज, कितें तरी बेश्टेच करियर बद्दल चिंत्तालें म्हणून तुमच्या बरोबर शेअर करपाचें अशें दिसलें म्हाका. सो जशें की हांवें 2 दीस जाले ब्लॉगान सांगीत आसा की आतां समर वेकेशन म्हटल्यार समर डेज, नॉट वेकेशन, समर डेज स्टार्ट जाल्ले आसा. त्या कारणाक लागून जितले बीन घराचे क्लोदींग असले न्हू ते सगळे वॉश करून दवरले एंड वन बाय वन सगळें सेट करीत आसा. विंडोजचे कर्टन लायले, इवन मेन डोराचें जें आमी तोरण लायता न्हू ते बीन आयज लावन काबार केले. बिकॉज आमच्या हिंदू हेतून मेन म्हटल्यार दाराचेर तोरण आसूंकूच जाय. सो ते आयज लायले आनी येस आयज रांगोळी बीन बरे भशेन घातली. आयज न्हू मातसो लिवींग रुमाचें आमचे हॉलाचें मातशें म्हाका लूक टोटली चेंज करपाचें आसा. आय हॅव ऑर्डर्ड इन मिशो मॅनी थिंग्स, येता ते व्लॉगान तुमकां दिसतलेच. बट ताज्या पयलीं न्हू आतां हे लिवींग प्लांट म्हटल्यार आयज हांगा दवरपाचें. द रिजन इज वाय यू ऑल नो की हे जे लिफी प्लांट आसा, बेगोनिया म्हणटा मे बी, म्हाका नांवां इतली खबर ना, बट ते न्हू बाल्कनीन दवरून वोतान दवरून तेजे जे लिव्साचो कलर आसा न्हू तो फूल म्हटल्यार लायट शेडान वयता. एक्चुली हाडटा आसतना असो नासलो तो, हाडटा आसतना 2च पानां आहलीं. येस एक्चुली कोणी म्हाका दिलें, टिचरीन दिलें आमच्या स्कुलांतल्यानूच. बट जेन्ना हांवें लायल्लें न्हू तेन्ना तेजो लिव्साचो कलर डार्क शेडान आहलो. बट म्हाका अशें दिसपा लागलें की ताका वत इनटेक चड जाता आनी ताजो कलर फूल लायट शेडान वयता. सो फॉर फ्यू डेज, थोडे दीस कांय ना जावं मातशें भितन दवरून पळयता. इफ देर इज समथींग चेंजीस, मातशें बरें हेल्दी अशें दिसता जाल्यार ताका हांगाच दवरतलें. अदरवायज अगेन आय वील चेंज इट प्लीज. मातशे लिव्स थोडे अशे वायट जाल्ले आहले ते मातशे कट केले. आतां फ्रीज खूब दीस जाले. हो जो म्हाजो फ्रीज आसा न्हू तो लग्ना टायमार म्हाज्या घोवाच्या फ्रेंड्सांनी तयार केल्लो. 10 वर्सां जावंक ना एंड आय वील नॉट चेंज. म्हाजो एकूच टार्गेट आसा की आफ्टर कंप्लिटींग 10 years फॉर माय मॅरेज जे कितें वस्तू आसा चेंज करपाची, लायक वॉशींग मशीन जावं, फ्रीज जावं, आनी कितें म्हाका चेंजीस करपाचे आसा न्हू इलॅक्ट्रिकल जे कितें आमी यूज करतात ते मागीर हांव डिसिजन घेतलें वेदर इट शूड बी चेंज ऑर नॉट. बट सद्याकाच न्हू फ्रीज इज ऑन दी गूड कंडिशन. सो वयर मातशें डस्टींग बीन आसली न्हू ते डस्टींग करून घेतलो. वयलो क्लॉथ आसा तो चेंज केलो आनी हो जो आतां क्लॉथ तुमकां दाखयता ऑरेंज एंड वायट जी फ्लावर्स आसा न्हू ते एक्चुली हांवें जेन्ना हांव शिवपाक वयतालें म्हटल्यार स्टिचींग करपाक शिकोंक वयतालें तेन्ना न्हू एज अ कुर्ता बरे भशेन शिवपाचो म्हणून घेतलेलो हांवें क्लॉथ तो मिटर वायज. बट आजुनूय कांय शिवोंक पावोंक ना. म्हाका दिसता हे क्लॉथाक 8 वर्सां जालीं आनी आतां खंय तरी म्हाका मेळ्ळो तो. म्हटल्यार नाका आतां शिवपाचें आनी कांय इंट्रस्टूच ना. येस हांव म्हाजे ब्लावजीस शिवता ना म्हणना, बट हें आतां कुर्ता एन ऑल नाका. आतां रेडीमेड फूल सेटूच मेळटा. ताका लागून हो फ्रिजार मातसो यूज करया. केन्ना केन्ना डायनिंगेचेर घालता, केन्ना केन्ना फ्रिजाचेर घालता. खंय ना खंय कितें ना कितें यूज करूंकूच जाय. आनी फायनली हो जो मनी प्लांट आसा तो आयज हांगा दवरलो बिकॉज डायनींग टेबलाचेर मातशें म्हाका लूक चेंज करूंक जाय. बट ताज्या पयलीं डायनींग टेबलाचेर जितली बीन डस्ट आसली न्हू ती बऱ्या भशेन क्लीन करून घेतली. डस्टींग, क्लिनींग एंड मेंटेनींग माय हावस इज माय हॅबीट. म्हाका हें खूब लायक जाता. म्हटल्यार सकाळची 2 वरां हें जर हांवें काम करूंक ना न्हू जाल्यार म्हाका अशें दिसता की म्हटल्यार कांयच घरान म्हटल्यार घर लायक अशें देवूळ सजोवंकूच ना, देवळान दिवत दाखोवंक ना अशें दिसता म्हाका. म्हटल्यार म्हजें घर एक म्हाका देवूळच अशें दिसता आनी त्याची मेहनत, त्याची सेवा आनी ताका क्लीन दवरपाक म्हाका खूब लायक जाता. सो ताकाच लागून न्हू हे सद्दांचेच म्हजें रुटीन चालूच आसता आनी तुमच्या बरोबर हांव तर शेअर करतात. मिडल सारकोच पॉज आसलो बट येस आय एम अगेन कमींग बॅक टू माय डेली रुटीन. एक फावटी दिसता की डायनींग टेबलार जो हांवें शेड यूज केलो न्हू तो म्हाज्या फर्निचर वायज मॅच जायना. बिकॉज आतां फुडेंनूच दिसतात तुमकां की देवाऱ्याचें जें कबड आसा तें लायट ब्रावनिशान आसा. इवन म्हाजो टीव्ही युनीट आसा तो सेम लायट ब्रावनिशान एंड इवन माय सोफा ऑल्सो. बट डायनींग टेबल न्हू फूल आख्खो टोटली डार्क ब्रावन शेडान गेलो
एंड ओके आसूं केन्ना सपोज म्हाका चान्स मेळ्ळो हें सगळें चेंज करपाचें जाल्यार आय वील कितें तरी चिंततलें आनी करतलें, बट नॉट इतल्या बेगीन ना, बिकॉज आतां सद्याक सगळो बजेट हाल्लेलो आसा. आतां 2 म्हयने म्हाका पेमेंट ना, बिकॉज म्हाज्या स्कुलिंगाचो आतां गॅप पडलेलो आसा, लायक समर वेकेशन स्टार्ट आसा एंड म्हाका पे नासतलो. त्या कारणाक लागून हे 2 म्हयने कशे वयतले न्हू तो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क येता. घोवाचो जीव सतत खायत आसता हांव ह्या दिसांनी की म्हाका पयशे दी, हे दी, म्हाका तें घेवपाक जाय, अशें करपाक जाय, तशें करपाक जाय. आनी तोय सॉलीड वाजेता, बिकॉज ही इज लायक तुका एक अमावंट दितकूच तातुनूच कितें तूं कर, तुजे घराचे ग्रॉसरीज जावं, तुका जें जाय नाका तें तेज्या भितरूच पळय. बट एक एक फावटी न्हू गाय सगळें मॅनेजेबल जायना, बिकॉज सम टायम कितें जाता जेन्ना बीन कोणूय घरान येतकूच मातशें कितें चड एक्सपेंडिचर्स जातातूच आनी त्या एक्सपेंडिचरान न्हू जो कितें बजेट आसता तो मातसो हाल्लेल्या भशेन जाता आनी खंय तरी मंथ एंडाक सेवींग आसता न्हू ती सेव करूंक आमी फावना. ओके आसूं हे एक लायफाचो म्हटल्यार जर्नीच आसा. कोण ना कोण येतली, वयतली, रावतली, हसतली, खेळटली, रूटना मनाना, ये सब चालू ही रहेगा. बट एप्रील मंथ म्हाजो इतलो फास्ट फॉवर्डान गेलो न्हू, म्हटल्यार कावंटडावनूच करपाक मेळोंक ना, कावंट डावन करपाकूच मेळोंक ना. म्हटल्यार खंयचो वार केन्ना येतालो, कशे दीस वयताले आनी कितें करतालें हांव म्हाकाच कांय कळनासलें, बिकॉज इतलें बिजी उरलें हांव. म्हटल्यार म्हाजी सयऱ्या घरान येयलीं आनी खूब खूब म्हटल्यार खूब बिजी उरलें फॉर फेस्टीव एन ऑल, आनी कितें सण आसलो हें तें गडबडीन सिरियसली. बट आतां मे मंथ येता म्हणटकूच न्हू आतां लग्नां तर इतलीं आसा आनी सायड बाय सायड तें म्हाजें सगळें चालू आसा. साडी एन ऑल सिलेक्ट करपाचें, बरे भशेन प्री प्लेटींग करून दवरपाचें. आतां लग्नां भरपूरशीं आसा. स्टार्टींग ऑफ द मे मंथ तरी आतां पत्रिका येयल्लीच आसा. आय डोंट नो अबावट दी एंडींग, बट येस कशें आसा, जी कोण आमच्या लग्नाक येयलीं, जी कोण आमच्या लग्नाक पावलीं, आमकां आयारां मेळ्ळीं म्हणटकूच तांचे जे रायट्स रिच्युअल्स आसा न्हू ते आमकां फॉलो करूंकूच जाय आनी थंय आमचें प्रेजन्स आसूंकूच जाय. सो असो हांगा तुमी पळोवंक शकता की म्हाजो डायनींग टेबलूय बरे भशेन सेट जाल्लो आसा. हो टेबल क्लॉथ हांवें खुबश्या फावटी तुमच्या बरोबर शेअर केलो, खुबश्या फावटी दाखयलेंच आसतलें तुमकां. समटायम आय चेंज इट, समटायम इट इज लायक दॅट टेबल क्लॉथ ओन्ली, रेड कलरचोच घालता. बट वयलो जो वाज आसा न्हू तो आयज मातसो डिफरंट आसा. हो रिस्क कित्याक घेतलो, बिकॉज तें मातशें न्हू हेतून आसा, खंयचें आतां मटिरियल म्हणूंक शकता, लायक म्हटल्यार क्रॉकरीज बीन आसता न्हू त्या भशेचें आसा. आनी आतां कित्याक थंय रिप्लेस केलें हांवें, बिकॉज बाबू सद्या घरान ना. म्हटल्यार मस्ती करपी कोण घरान ना म्हणटकूच हो आतां रिस्क घेवया. सो हें न्हू मिशोचेर हांवें ऑर्डर केल्लें. 1 पेर येयलें, 1 कलर इज इन ब्लॅक एंड 1 इज इन व्हायट. सो व्हायट वन मातसो हाजेर रेडाचेर बरे भशेन उठोन दिसता, तेका लागून हांगा व्हायट कलरानूच घातलो, दवरलो सॉरी. आनी तेज्या भितर उदक घालून मनी प्लांट्स तर भरपूर आसा म्हाज्या फुड्यान, तें एक घातलें आनी तुमी पळोवंक शकता इतलें सुंदर दिसता. एंड सायड बाय सायड जे कर्टन्स आसले म्हाजे मेन किचनाच्या जे एंट्रन्स आसा थंय हांवें लावंक नासलेले, हे बीन बरे भशेन वॉश केल्लेच आसा. आनी वायट आसल्या कारणान न्हू रोखडे तेजेर डस्ट बीन लागून धूळ बीन बसोन न्हू मातशें रेडिशान वयता तें आनी रोखडें अशें घाण जाल्ल्या भशेन दिसता. सो तें बीन वॉश करतातूच हांव, बट हे फाटी सगळ्यान बरें एकाय वॉश केलें आनी बरे भशेन सेट करून घेतलें. देन मशीन हांगा म्हाजी सद्याकाच आसा, बिकॉज खंय तरी जेन्ना बीन टायम मेळटा न्हू तेन्ना मातशें कितें तरी शिवपाक बसता. ताज्यार उलनाचो जो म्हाज्या आईन विणलेलो तो हांवें टेबल क्लॉथ घातलो. एंड फायनल लूक तुमी म्हाजो हॉलाचो पळोवंक शकता. आयज इतलो वारो आसा, 2 फाटी दिवो दाखोवन म्हटल्यार वाऱ्याक लागून दिवो म्हाजो गेल्लो, परतून पेटयलो हांवें आनी वारो तुमी पळोवंक शकता. एंड माय हॉल फायनल लूक पळोवंक शकता. लायटी बीन आयज पर्पजली लायले, बिकॉज इतली पॉजिटिविटी येताली सगळें क्लीन करून आनी मातशें चेंजीस करून न्हू खूब बरें दिसतालें. म्हणून आयज लायट्स बीन लावन बऱ्या भशेन न्हू देवाचे सॉंग्स लायले आनी 15 to 20 मिनिट्स मातशें बसोन सॉंग्स आयकतालें हांव. इतलें बरें दिसतालें न्हू. केन्ना केन्ना अशें लायक म्हटल्यार घरानूच अशी एनर्जी आपुणूच येता, इतली पॉजिटिविटी येता आनी ती आपुणूच येयना हां, लायक आमकांय हाडची पडटा ती. केन्नाय तुमी ट्राय करा, सॉंग्स लायात, देवाचे सॉंग्स लायात आनी घराची कामां म्हटल्यार खूब बरें दिसता हे सगळे सॉंग्स आयकून घरांतलीं कामां करपाक. सो आयज हॉल मातसो बऱ्या भशेन रिसेट केलो. चिंत्ता हांव दोनी बेडरूम्स आसा न्हू तेजेय मातसो लूक चेंज करपाचो, बट जायते कितें ऑर्डर केल्लें आसा तें परतून फर्स्ट ऑफ ऑल तें येवनी, मागीर बेडरूमांतलोय लूक मातसो सिरियसली म्हाका चेंज करपाचोच आसा, बिकॉज बेडरूम्स जे आसता न्हू ते म्हाजे सारके मेसी आसता. सो आय होप फ्रेंड्स म्हाजो आयचो व्लॉग तुमकां लायक जालोच आसतलो. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.